आपका क्यों मालूम है? बाद में हमको मालूम है बच्चा स्टडी मड़ी आप आपको मालूम है ना? आम्ही फॉलोअप करीत जातले की आमचे एग्रीमेंट हे करचे 5 वर्सां जाली 5 वर्सां आपले आमकां कितले लॉस जाले ते इम्पॉर्टंट आनी मेन म्हटल्यार कितें आतां मेन कॉन्सुली कमी दिसून येता 5 महिने का 6 महिने उरला तेच्या पयलीं आमचे एग्रीमेंट पळोवचे म्हणजे आमचो एक डिमांड इतलेच आनी काय ना मेन म्हटल्यार कितें आमकां 5 का 6 वर्सां कमीत कमी 60-70 हजार आमकां लॉस आहा हाडचे पळोवंक गेल्यार पण आमी काय पयलीं आमी इतलो फोर्सी करूं ना काय आमी हे करून बरेपणान आमी डिमांड केलो पूण आतां आमचे चड अति हे जालें की आमकां कंट्रोलूय जावना सोसूंक जावना म्हणून आमी हे एक दिसाचो पेन डावन एक केला आमी कळपाक की आमी बाबा आमी सिरियसली आहा तेच्या फुडें इतलेंच आनी आमचे आतां तितले बेगीन डिमांड क्लियर करचो. नोटीस काल लेट इव्हिनिंग सर्व जाल्ली आनी ताच्या उपरांत आज सकाळच्यान म्हाका हे आयलें की फीडबॅक येवपाक लागले की तो आज पेन डावन टूल डावन स्ट्रायक आहा म्हणून. हॅविंग सेड दॅट आमी पयलीं जर हांची जर बाजू पळयली आमच्या युनियनाची जाल्यार खंय तांचे डिमांड खंय 2018 सावन तांचे पेंडींग आसा आनी बाय एंड लार्ज तांचे ते जे पळय डिमांड आसा दॅट इज ऑल इन कन्सोनन्स टू दॅट पास्ट दॅट कितें तांकां फॅसिलिटी कितें दिवप आसता पळय ताजेर आसलें आनी खंय तरी तांकां थोडे कडेन तांकां वाडोवंक जाय आशिल्ली. सो तशें पळोवपाक वचत जाल्यार तांच्यो ज्यो पळय मागणी आसात त्यो इज नॉट दॅट कितें खंयची तरी एबजर्ड म्हणून खंयच्योच मागणी एबजर्ड ना. सो आमी ताजे सिम्पॅथेटिकली विचार करतले. आतां आमी चीफ आमचे चेअरपर्सनाक ते रावल्या सो तांचे बरोबर डिस्कशन जावन तांकांय मागीर आमी आपोवन हाडटले युनियनाचे लिडराक आनी होपफुली आमी ताजेर वाट काडटले. आनी म्हाका दिसता आज तांचे फक्त एक दिसा खातीर स्ट्रायक आसा. सो आज आमी खंयच्याच परिस्थितीन ताणें सांगून गेल्यात ते की जर हो एक दिसाचो स्ट्रायकांचो जर ताजो कितें इफेक्ट जायना जाल्यार दे वील गो फॉर इंडेफिनीट अशें म्हणून ताणें म्हळां सांगलां ताणें. सो आमी खंयच्याच परिस्थितीन हो स्ट्रायक एस्कलेट जावपाक दिवपाना कित्याक आमकांय बी थोड्यो अश्यो ड्युटीज आसात ज्यो टायम बाउंड ड्युटीज आसतात. म्हाका खूब वायट दिसता की आज आमचें गार्बेज कलेक्शन जावना. सो कशें जशें जाता तशें जाता तितले बेगीन हो आज आमी स्ट्रायक आमी तांचो म्हणजे तांकां कूल डावन करून तांचे कितें खरें जेन्युइन कितें डिमांड आसा तेजेर आमी सिम्पॅथेटिकली विचार करतले आनी अल्टिमेटली इट इज फॉर द कावन्सील टू डिसायड कित्याक हाजे फायनान्शियल इम्प्लिकेशन आहा आनी पॉलिसी डिसिजन इज देर प्रोरोगेटीव वेर एज कितें सर्वीस मॅटर्स आनी जे कितें एडमिनिस्ट्रेटीव आसा ते हांगा सोंपता. पूण जे कडेन पॉलिसी डिसिजन जे कडेन कावन्सिलान विचारान घेवंक जाय थंय हांवें चेअरपर्सनाक आतां कॉन्टेक्ट केल्लो आसा. ते आयल्या उपरांत आमी परतून आमी डिस्कशनाक बसतले आनी म्हणजे पर्सनली आय फील दॅट वी शूड बी एबल टू गेन द कॉन्फिडन्स ऑफ आवर युनियन. दे आर ऑल्सो स्टेक होल्डर्स इन द ड्युटीज दॅट वी परफॉर्म. 2021 आमचो एग्रीमेंट कवर जालो तेन्ना आमी खूब फावटी 3 आमचे चेअरपर्सन गेले दामू कास्कर लिओ आनी आतां गिरीश बोरकर तेंच्यांनी आमकां आश्वासन दिवन आतां 5 वर्सां दवरले हे करपा खातीर एग्रीमेंट रिन्यूवल करपा खातीर. आनी त्या खातीर आमी आतां काल परतून तेजे कडेन उलयलो तो म्हणटा कितें पयशे कमी आसा हे आहा ते आहा सगळे आपले प्रॉब्लेम सांगता. आनी आतां असोच जर आमचो हो एग्रीमेंट उरलो जाल्यार फुडें आमकां आनी कांय हें ना म्हणून आमी आयज पेन डावन टूल्स डावन 1 डे स्ट्रायक केल्लो आसा. आनी समज तुमचे फुलफील जाले आनी समज जर आमचे आतां दिवना तेणी जाल्यार आमी फुडें व्हडले स्टेप घेतले. आयज आमी 1 डे पेन डावन टूल्स डावन स्ट्रायक केल्लो आसा आनी हेजे फुडें आमी
व्हडलो स्ट्रायक नोटीस दिवन करतले. आनी आमचो परतून आनी डिमांड आसा की आमचे MSCP दिवंक ना तेंच्यांनी, आमकां हेजो युनिफॉर्म अलावन्स दिवंक ना. आमचे कितलेशेच 100 पोस्ट अशेच हे जाले, वेकंट जाले, गेले, लेफ्ट जाले. ते भर म्हणून सांगले ते सुद्धा ते भरिना. आमचे टेम्पररी भुरगे सगळे जाण भितर वचपाचे न्हू, फिक्स जावपाचे, ते सुद्धा ते कर म्हटल्यार तशेंच पेंडींग दवरले. आनी ते 100 क्रॉस पोस्ट आमचे लेफ्ट जाला. परत आमकां ते टेम्परऱ्यांक आतां फुडले तांकां टेम्पररी स्टेटस दिला. बोनस तांकां 1200 रुपया दिला. ते आमकां जसो बोनस दिला गव्हर्मेंटाचो तसोच तांकांय बी बोनस दिवपाचो अशी आमची मागणी आसा.